Pradesh, DJ, people are talking about the cockroach Janata Party. So it coming days it will affect the BJP party. किती तेमेन जाऊ शकतात काय कॉकरोच जनता पार्टीचे. डेफिनेटली ना. कारण कशें आसा, एक नॅरेटिव्ह सेट करपाक लागून जाल्ली ती पार्टी. त्या हातून भितर एक युवकांक जे काही सिस्टमी बद्दल काही राग जर आसत, त्या हातून भितर इमिजिएटली सगळे एकठांय जाल्ले. तांचे कांय चुकीचें ना भुरग्यांचे, पण तांकां तातूंत भितर जे फॉलोवर्स आशिल्ले ते आतां हळू कळपाक लागले. सम आर फ्रॉम पाकिस्तानी, ताका थोडे कितें बाउट्स म्हणटात ते आसात, खुबशे आसात आनी ताका खंयची नवीन गोश्ट आसा ताका फुर्र करून दिल्लो एक ट्रॅक्शन मेळटाच सगळे कडेन आनी मागीर कालांतरान ते हळू सुरू जाता. इट हॅपन्स. सो भारतीय जनता पार्टी ही अशी एका रातयान 14 कोटी मेंबर जाल्ली पार्टी ना न्ही. ही पार्टी अनेक वर्सां जाली आतां पर्यंत हातून आसा आनी ज्या वेळाचेर जनसंघ आशिल्लो ताजे नंतर जनता पार्टी जाली. 6 एप्रील 1980 जाली. इट टूक 47 years. सो 47 years म्हणजे ताका संघर्श आसा. ते संघर्शांतल्यान, त्या समर्पणांतल्यान आनी लोकां मदीं वचून भितर पर्क्युलेट करून जाल्ली पार्टी आसा. सो डेफिनेटली पार्टीन एक आपली विस्वासार्हता सांबाळिल्ली आसा, विस्वास लोकां मदीं दिल्लो आसा. ओके, आनी एक म्हणटा ते